उद्घाटन सोहळा पार पडता आता एक्झिबिशन सगळे युनिक उद्घाटन पळयात काय बरं केलं ते ना रिबीन ना सिंथेटिक कांयच ना नॅचरल सगळं. आमचे माणकुले गोंय जे आसा हे कंदमुळा खातीर पयलीं सावन फामाद आसा आनी आमचे लोक जे असले गांवगिऱ्या वाठारांत आपली भूक भागोवपा खातीर आनी वेगवेगळी पौश्टिकता आनी वखदी गुणधर्म जे आसा हे मेळोवच्या खातीर रानांतल्या कंदमुळांचो उपेग करताले. कालांतरान तेंचें लक्षांत येयलें की हेंची लागवड जर आमी केली जाल्यार आमकां जाय तेन्ना तेंचो लाव घेवप शक्य जातालें आनी त्या खातीर लोकांनी कंदमुळां जी आसली तेंची लागवड करपाक भर दिली. सत्तरीतलो आमचो केरीचो गांव जो आसा हो पयलीं सावन कंदमुळां खातीर फामाद आसलो. काटेकोणगी आसूं किंवा माडयो आसूं किंवा चिनी आसूं किंवा कराणे आसूं हे सगळे लोक जे आसा गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतले ते सोमारच्या बाजाराक ही कंदमुळां घेवपाक येताले. कालांतरान म्हाज्या लक्षांत येयलें की ही कंदमुळां जी आसा ही ना नपय जावपाक लागली आनी तेका लागून आमच्या विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौजेच्या माध्यमांतल्यान सूर्यकांत गांवकर आनी दत्ता नायक ह्या दोन मनशांनी थारायलें की आमी गोंयांत पयले खेप कंदमुळांचें प्रदर्शन भरयताले आनी त्याच्याच खातीर आयज फेब्रुवारीचे 1 तारखेक हे जे संमेलन आसा कंदमुळांचो सृजनोत्सव जो आसा तो हांगासर आयोजीत केल्लो आसा भुईपाल गांवांत. आनी हो अस्तम घाट जो आसा अस्तम घाटांत जो हो माणकुलो गांव आसा तो पयलींच्या तेंपा खातीर शेतां बागायती खातीर फामाद आसलो. पयलींच्या तेंपार लोक कुमेरी करताले आनी हांगासर कंदमुळांची लागवड करताले. आयज हो सगळो जो वारसो आसा हे जे दायज आसा ते ना नपत जावपाच्या वाटेर आसा आनी अशा ह्या कालखंडान आयज परते एकदा हांगासर कंदमुळांचो उत्सव जो आसा तो भरयलो वयता आनी फुडले फावट आमचे जे दत्ता नायक आसा किंवा सूर्यकांत गांवकर आसा हे तेंची लागवड करून परते एकदा हो वारसो जो आसा हे दायज जे आसा हे गोंयान आमकां परते कशें मेळटलें गोंयच्या लोकांचे जीण जी आसा ही गिरेस्त कशी जातली ह्या नदरेंतल्यान ते प्रयत्न करताले. आनी हो उत्सव जो आसा हो उत्सव तेच्या खातीर लोकांक एक देख दिवपी जावचो म्हणून तेचें आयोजन आसा हे भुईपाल सत्तरी हांगासर केल्लेलें आसा. म्हाका सांगा पळय कितल्या प्रकारचे आमच्या गोंयांत सध्या कंदमुळां मेळटा? आता कशें आसा की गोंयांत जवळ जवळ 40 प्रकारची कंदमुळां जी आसा ही मेळटात मेळासली पूण आयज कितें जाल्लेलें आसा की हेतूंतली जायती कंदमुळां जी आसा ही ना नपयत जाल्लेली आसा. आतां आमचे गोंयांतले लोक जे आसा थळावे लोक आदिवासी वेळीप समाज जो आसलो तर तो वेळीप समाज तिसवाडींतल्यान बार्देसांतल्यान आनी गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान जेन्ना तेंच्यांनी स्थलांतर केलें कारवार हांगासर उत्तर कन्नड जिल्लो जो आसा थंय तर त्या वेळार तेंच्यांनी ही कंद जी आसा तेंची बियां जी आसा ती आपणा वांगडा व्हेली आनी तेची लागवड केली. तर अशा जोयडा बुधवारच्या मार्केटाक जर आमी गेले जाल्यार म्हाका दिसता की जवळपास थंयसर 30-40 कंद जे आसा ते आमकां पळोवपाक मेळटा. गोंयान अशा ह्या सगळ्या कंदांच्यो प्रजाती ज्यो आसल्यो त्यो आसल्यो पूण कांय प्रजाती ना नपय जावपाच्या वाटेर आसा. पूण हांगासर आमचे जे सूर्यकांत गांवकर आनी दत्ता नायक हांच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा की 80च्या परस चड कंद जे आसा तेची हांगासर प्रदर्शनान ते मांडणी करून लोकांक तेंचे दर्शन दिताले. नमस्कार, मी डॉक्टर बाळकृष्ण गावडे, वनस्पती अभ्यासक. आज जे इथे कंदमुळांचं जे प्रदर्शन इथे जे आयोजित केलंय त्याचा प्रमुख उद्घाटक म्हणून मला इथे बोलवण्यात आलं होतं. विवेकानंद पर्यावरण जागृती त्यांचा जो मंच आहे तर त्याच्या वतीने इथे हे कंदमुळांचं प्रदर्शन आयोजित केलंय. खरं तर हे माझ्यासाठी खूप चांगली पर्वणी आहे. मी स्वतः एक अभ्यासक असल्यामुळे माझाही अभ्यास होतो आणि ह्याच्या माध्यमातून जे मी प्रेझेंटेशनच्या माध्यमातून त्याचं सायंटिफिक जे माहिती देणार आहे ती इतर लोकांसाठी, विद्यार्थ्यांसाठी, अभ्यासकांसाठी आणि गृहींसाठी महत्वाची आहे की जेणेकरून ह्या कंदमुळांचा आपल्या आहारामध्ये कशा पद्धतीने वापर केला पाहिजे आणि तो का केला पाहिजे ह्याच्याबाबतचं विस्तृतपणे
ती माहिती देणार आहे. खरं म्हणजे महाराष्ट्रामध्ये ह्या बाबतचे खूप म्हणजे प्रदर्शनं झालेली आहेत. आमच्या सिंधुदुर्गामध्ये गेल्या वर्षी वसुंधरा विज्ञान केंद्राने सुद्धा अशा पद्धतीचं एक प्रदर्शन आयोजित केलं होतं. आणि हे जे विवेकानंद पर्यावरण जागृती जो मंच आहे तर तो जो आता आयोजन करतोय ते खूप चांगली गोष्ट आहे. महाराष्ट्रामधून कोकण आणि गोव्यामध्ये कंदमुळांचा खूप मोठा वारसा आहे. म्हणजे मी कित्येक वेळा इकडच्या स्थानिक भागातले जे बाजार आहेत, जे स्थानिक बाजार भरतात, त्या बाजारामध्ये ज्यावेळी मी बऱ्याच वेळा गोव्यामध्ये मला फिरता आलं त्यावेळी कित्येक प्रकारचे अळूचे कंद, डायस्कोरियाचे कंद मला पाहता आले. म्हणजे हा वारसा आपल्या संस्कृतीचा भाग आहे. म्हणजे आपलं ट्रॅडिशनल, म्हणजे आपलं परंपरागत जे आपलं राहणीमान आहे किंवा परंपरागत संस्कृती आहे त्या संस्कृतीचा एक भाग आहे. आणि त्याच्यामध्ये आपल्या आहारामध्ये हे कंद पूर्वी फार मोठ्या प्रमाणामध्ये वापरले जात होते. आता फक्त फॅसिनेटेड जंगच्या जमान्यामध्ये आपण डायव्हर्ट झालोय आणि आपले परंपरागत जी ट्रॅडिशन आपलं आहे किंवा जी संस्कृती आपण विसरत चाललेलो आहोत आणि ही संस्कृती पुनर्स्थापित करायची झाली आपल्याला, तर अशा पद्धतीच्या प्रदर्शनाच्या माध्यमातून कंदांबाबतची योग्य म्हणजे शास्त्रीय माहिती हे जनसामान्यांपर्यंत आली पाहिजे. आणि ती माहिती एकदा जनसामान्यांपर्यंत आली की त्याचं महत्त्व काय आहे आहारामधलं हे जर समजलं तर आपल्याला आपल्या आत्ताच्या पिढीची जी मुलं आहेत किंवा आपले जे नागरिक आहेत आत्ता भविष्यातले देश घडवणारे, तर त्यांच्या आहारामध्ये जर आपण हे कंदमुळं आलीत तर मला वाटतं त्यांचं आरोग्य म्हणजे सदृढ राहील. आणि जेणेकरून आपल्याला जी म्हणजे आपण आता जो भविष्यातला भारताचं जे स्वप्न बघतो आहोत आपण, तर त्या स्वप्न पूर्ततेसाठी आपला तरुण हा सक्षम असला पाहिजे. आणि तरुण जर सक्षम असेल तर त्याला आहार आहे तो परिपूर्ण मिळाला पाहिजे, सेफ आहार मिळाला पाहिजे. आणि त्याच्यासाठी हे जे आपलं कंदमुळं आहेत ते कंदमुळामुळे अनेक प्रकारचे घटक आहेत, म्हणजे पौष्टिक घटक आहेत. त्याच्यामध्ये वेगवेगळ्या प्रकारचे ऍक्टिव्ह कॉन्स्टिट्युएंट आहेत, वेगवेगळ्या प्रकारचे मिनरल्स आहेत, वेगवेगळ्या प्रकारचे खनिज वगैरे आहेत. ही जर परिपूर्ण त्या आहारामध्ये आली तर आजचा जो आमचा देश घडवणारा नागरिक आहे तो सदृढ होईल. आणि सदृढ झाला तर अशा नागरिकांचा देश हा सुद्धा सदृढ होईल असं मला या ठिकाणी वाटतं. आणि ह्या आयोजकांचे मी खूप आभार मानतो की अशा पद्धतीचं प्रदर्शन त्यांनी आयोजित केलं. So I'm Spencer Verity. I moved to Goa actually December last year. Before that, my wife and I were traveling around and finally settled in for a place that worked well for both of us. And Goa was a unique place for me because it was the last really well-connected area that I found that was going to offer this amount of vibrance and life and agricultural practices. And at the moment, I'm just learning more about what's going on here with, in this case, roots and tubers. I think most of my interests lie around restorative agriculture and similarities in cultures and practices that are widely distributed across the world. So similar practices that are found in Latin America, that are in Southeast Asia, ways that paddy fields are grown in different parts of Asia. I don't really know what else to talk about. And what about this festival? This festival, Wensi, my friend brought me here because he thought I would like to see more local work done by conservationists. And it's nice for me because there's a lot of variety in plants that is hard to find online. Like you don't find hyper local species information that's out there readily. All the different kinds of roots that are here. I'm sure I could find a very generic version of that, but I wouldn't understand how to prepare it the local way. So that's what I'm happy to get out of this today. नमस्कार. विवेकानंद पर्यावरण जागृती फौज या संस्थेचो हांव अध्यक्ष जावन आसा चंद्रकांत शिंदे. आणि आमची संस्था 2001 पासून असे वेगवेगळे कार्यक्रम करत आसा. आयचो जो कार्यक्रम आसा सृजनोत्सव कंदमुळांचो, पूण जनरली आनी कोण खंय पळोवपाक मेळना तुमकां. आणि आमची संस्था अशेच कार्यक्रम करता. आता फाटल्या म्हयन्यान आमी निसर्ग संमेलन घडोवन हाडलेलें चोडणा हांगासर कुळागरान निसर्ग संमेलन केल्लें आणि वेगवेगळे कार्यक्रम करतात. किंवा पोरू आमी जागतीक पर्यावरण दीस जो आसलो तेन्ना आमी वृक्ष पालखी केल्ली. वृक्ष पालखी म्हणल्यार माट्टेचें झाड पालखीन घालून परवरे सगळ्या इन्स्टिट्युशनान वचून तांकां झाडां वाटलेलीं. किंवा ताचे पयलीं आमी एडॉप्ट ट्री प्रोग्राम केल्लो. म्हणजे आमी अनाउन्स केले भुरग्यांक लोकांक गोंयच्या लोकांक जर कोणाक झाड दत्तक घेवपाक जाय जाल्यार आमकां सांगपाचें, आमी घरपोच करता. सो अशा तरेचे वेगळे वेगळे कार्यक्रम आमी करत आसतात.
आता हो कार्यक्रम सुद्धा आमकां खूब जाणांनी सांगला की तुम्ही परवरी किंवा पणजे करता तुमकां पब्लिसिटी बरी मेळटली, पण आमकां पब्लिसिटी नाका किंवा हातून खंयच कमर्शियल एंगल ना. आमी कोणाकडल्यान एंट्री फी घेना, पयशे घेना, काय ना. आमचें फक्त अशें की हे आमचे गोंयचे जे दायज आसा तेंचे बद्दल एक सहानुभूती तयार जावपाक जाय. आता जी नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी आसा थंय सुद्धा हांव एक समन्वयक म्हणून काम करता. नॅशनल एज्युकेशन पॉलिसी टॉक्स अबाउट ग्रासरूट लेवल एक्सपिरियन्शियल लर्निंग. आता हे जे सगळे कंपोनंट आसात ते खंय ना खंय मर्ज करून शिक्षणान मर्ज करून लोकां पर्यंत पावपाक जाय. तो आमचो एक प्रामाणीक प्रयत्न आसा हे सगळे करपाचे. म्हणून हो आयज भुईपाल सत्तरी हांगासर आमी कार्यक्रम घडोवन हाडला. अशेच तरेचे आमचे कार्यक्रम चालू असतात. नमस्कार, हांव सूर्यकांत गांवकर आणि म्हाज्या बरोबर आसा दत्ता नाईक फोंडाच्यान आणि हांव सूर्यकांत भुईपालचो. तर हांव तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आयज हो सृजन उत्सव कंदमुळांचो जो आमी कार्यक्रम द्रोणागिरी लक्ष्मण ह्या जागेर आमची कलमाची व्हाळी ह्या भागात घेता आणि हो भुईपाल हायवे पासून अर्ध्या किलोमिटराच्या अंतराचेर आसा. तर ह्या कार्यक्रमात आम्ही जवळजवळ 115 प्रकारचे आयज आमचे कलेक्शन झालेले आसा दोघांचे. खूप मेहनत घेतली दत्ताबाईन आणि हे कंदमुळां कलेक्ट केलेली आसा. त्याच बरोबर आमकां माने सरांनी थोडो हेल्प केलो. तर ही कंदमुळां आमी लागीं करून प्रदर्शन लावचे अशें ठरयलेले आणि हे प्रदर्शनाचो कार्यक्रम जो आसा तो आयज आमच्या जागेत कार्यक्रम घडोवन येयल्लो आसा आणि उपस्थिती खूप भरगच्च आसा. खूप आनंद जाता अशा क्षणात की आमकां सगळ्या प्रेक्षकांक कडल्यान इतलो प्रतिसाद मेळ्ळो म्हणून. नमस्कार, म्हजें नांव दत्ता नायक, प्रियोळ गोवा. आयज आमी हांगा गोंयांतल्या कंदमुळा विशीं इतिहासीक असो दीस म्हणपाक शकता की हो भुईपालच्या गांवांत जो म्हाजो मित्र आणि हांव तेजे कडल्यान जे कितें कितें शिकता तशें म्हाजे ताका शिक्षकूय म्हणूंक शकता आमी सूर्यकांत भाई यांच्या संकल्पनेतून हो हांगसरलो जो कंदमुळाचो महोत्सव आमी हांगा उबो करूंक शकले. ताका म्हाजे परीन हांवें खूब जाता तितके प्रयत्न केले की ह्या महोत्सवाक वेगवेगळे म्हणजे गोंयचेच सोडून गोंयच्या भायली भारतांतल्या आनी बाकीच्या ठिकाणची सुद्धा कंदमुळां हांगा हाडून लोकांच्या नदरेक हाडून दाखोवपाची की ह्या तरेची कंदमुळां आसता, ही खावंक शकता, ही आमी खावंक ना शकता, औषधी आसता. हे प्रदर्शन कंदमुळाचे हे गोंयान पयल्याच खेप भरता आणि ह्याचो आनंद खूब जाणांक जालाच आसतलो, पूण आमकां दोगांयकूय हेजो आनंद खूब जाला. हितून कांयच आमकां हें ना की अशें की जितले लोक येतले सगळे इंट्रस्टेड येतले आणि ते सगळे लोक हांगा आमकां शाबासकी तेंची ही खूब आमच्या खातीर मोठी आसा. तर ह्या कंदमुळां बरोवपाचो फाटलो एक आमकां उद्देश आशिल्लो की गोंयान अजून कोणी भरूं नासले येद्या प्रमाणात. भायल्या स्टेटींनी भरताले पूण गोंयच्या लोकांक काही पळोवपाक मेळनाशिल्ली ही आणि ती आमी गोंयान भरची अशें आमकां खूब दिसतालें. आणि ते आयज आमी हांगा ह्या भुईपालच्या गांवान आमच्या सूर्यकांत बाईच्या बरे निसर्गाची अशी सोबीत अशी जाग्यार ह्या जाग्यार आमी भरलेले. तुम्ही पळयतात GNH. दाने दाने में आरोग्य प्राप्तिरस्तु, दाने दाने में सौभाग्य प्राप्तिरस्तु. अमृत जैसा इसका स्वाद, ये है पौष्टिकता का प्रसाद. कण कण में पंचामृता, रग रग में पंचामृता, तन मन में पंचामृता, देश भर में पंचामृता, घर घर में पंचामृता प्राप्तिरस्तु. शुद्ध भी, स्वाद भी, सेहत भी. पंचामृता खाओ, हेल्थी जियो.